ह्या नदी आमी भक्ता खातीर दर्शना खातीर वेगळो पोशाख थारावपाचें केल्लें, मात तेन्ना पर्यटक येतात हे खातीर तशें केलें ना. पूण आतां लोक कशाय कशे कपडे घालून देवदर्शन घेता, आनी देवदर्शन तरी योग्य कपड्यांनी घेवचें आनी आमची हिंदू संस्कृती तिगून उरची हे खातीर 2 जुना सावन कवळेच्या शांतादुर्गा देवळाचे दर्शना खातीर खासा कपडे दवरल्यात, अशी माहिती देवळाचे दिलीप गायतोंडे हांणी दिल्या. आमी ह्यातून तारखेच्यानूच ड्रेस कोड सुरू केला. ॲक्च्युली घरी पळोवंक गेले जाल्यार आमी केन्ना करपाचो, मंगेश देवस्थानान आमची पयलीं म्हालसा देवस्थान ड्रेस कोड पयलीं लायिल्लो, मागीर मंगेश देवस्थानान लायलो. आमचेर बी खूब दडपण येतालें, पूण ट्युरिस्ट ते तांकां हे ताजे दुखोवन ह्या दृश्टीन विचार करतकीर आमी ट्रेप काडलोय बी रावलेय बी. पूण करता करता ड्रेसाची घालपाची पद्दत अशी जावपाक लागली की आमकां निरुपाय म्हणून ह्या ड्रेस कोडाचें हांगा इम्प्लिमेंटेशन करचें पडलें, जाका लागून आमची संस्कृताय जगपाक जाय, हिंदू संस्कृताय जगपाक जाय जाल्यार आमकां हाजी सामकी गरज आसा, असली वस्तूची गरज आसा. आनी आमचें स्पश्ट म्हणणें की फक्त शांतादुर्गा देवस्थान आनी मंगेश देवस्थानांनी गोंयची सगळीं देवस्थानांनी हो ड्रेस कोड लावचो. ड्रेस कोड लावपाक कोण ट्युरिस्ट कसो येवं भितर सरतना, पूण ताका आमी भितर सरतना ताका आमी वेगळें वस्त्र दवरलां, तें तांकां सून भितर येवचें. कांय ते हें जाणून जावपाक कांय ते वतलो. केन्ना पासून केलें सर? हे 2 तारखेच्यान ह्या 2 जुनाच्यान. ओके, पयलीं बोर्ड आमी कितें बरो पयलीं मारलो, पूण इम्प्लिमेंटेशन जें केलें, स्टार्ट जें केलें आमी 2 जुनाच्यान सुरू. आनी जर सगळीं देवस्थानांनी हें केलें जायत फाल्यां गोंया येवपी ट्युरिस्ट जांकां देवतेचें दर्शन घेवपाक जाय, आमचेंच म्हणून न्ही खंयच्याय देवाचें दर्शन घेवपाक जाय जाल्यार आपणें ह्या पद्दतीन देवळां भितर सरूंक जाय, अशे प्रकारची भावना लोकांच्या मनांत तयार जातली. आनी मागीर आमकां सेक्युरिटी गार्ड आनी हे पहारेकरी हे चौकीदार दवरचे पडचें ना, लोक आपले भशेन त्या लेवलाचेर दिसून येतलो. आनी ताका लागून देवतेची सेन्सिटिविटी जी आसा ती ताका ताजी बाद येवची ना, आनी ती बाद येवं नये म्हणून आमचो देवादेन तिच्याच आशिर्वादान आमचो प्रयत्न करलेलो आसा. लोकांनी आमी सहकार्य करचें आनी ज्या भशेन जाय त्या भशेन देवते दर्शन घेवपा भितर कसलीच अडचण ना. प्रदर्शन घालपाक दिवटी कडेन ते प्रसाद घेवपाक ही अशीच अडचण आमगेर ना. पळयत आमचें इतलेंच म्हणणें की आमची हिंदू संस्कृती जी आसा ती आमी जोपासची, आमी सांबाळची, आनी सांबाळपाक जाय जाल्यार आमी फुडें सरून ताजी सुरवात करपाक जाय म्हणून आमी ती केल्ली आसा. ओके, हें गोंया सगळीं गोंयची देवस्थानांनी करचें अशी एक मनापासून आमची इच्छा आसा आनी हळूहळू जातलेंय बी आपली भावना. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक, फोंडें.